नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सावन 3 दिसांच्या ओडिशा दौऱ्यार वतले. लोकसभेन वक्फ दुरुस्ती विधेयक विशींच्या संयुक्त संसदीय समितीचो कार्यकाळ 2025 वर्साच्या अर्थसंकल्पीय संसदीय अधिवेशन मेरेन वाडयलो. महाराष्ट्रांतल्या महायुतीच्या फुडाऱ्यांनी नवी दिल्लीत घरमंत्री अमित शाह हांची भेट घेवन राज्यांतल्या सरकार स्थापने विशीं केली चर्चा. खण उद्देग मंत्री जी किशन रेड्डी हांणी काल नवी दिल्लीत दर्यादेगेवेल्या खाण ब्लॉकांच्या पयल्या पावंड्यावेलो लिलाव केलो सुरू. आनी ओमानात सुरू आशिल्ल्या दादल्यांच्या ज्युनियर एशिया कप हॉकी सर्तीत काल भारतान जपानाक 3-2 अशें हारयलें. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सावन 3 दिसांच्या ओडिशा दौऱ्यार वतले. राजधानी भुवनेश्वरात पुलीस महासंचालक आनी पुलीस महानिरीक्षकांच्या अखिल भारतीय परिशदे सयत खुबशा कार्यावळींनी ते वांटेकार जातले. लोकसेवा भवनात आयज सावन 3 दीस चलपी ह्या परिशदेक सुरवात जाता. ह्या परिशदेंत घरमंत्री अमित शाह आनी राष्ट्रीय सुरक्षा सल्लागार अजित डोवाल लेगीत वांटेकार जातले. ह्या परिशदेंत सगळ्या राज्यांचे पुलीस महासंचालक आनी केंद्रीय राखीव पुलीस दळ, संशोधन आनी विश्लेशण विंगरो, राष्ट्रीय सुरक्षा रक्षक दक्षता ब्युरो आनी एसपीजीचे मुखेली वांटेकार जातले. ह्या परिशदेंत राष्ट्रीय सुरक्षेची आव्हानां आनी पुलीस दळांच्या उदेन्मुख जापसालदारकेंचेर चर्चा जातली. अंतर्गत सुरक्षा, सायबर गुन्यांव, माओवाद्यांचो धोको, यांत्रीक बुद्धिमत्ता आनी ड्रोना सारख्या उदेन्मुख तंत्रगिन्याना मुखार आशिल्ल्या आव्हानांचेर लेगीत ह्या परिशदेंत चर्चा जातली. आतंकवादाक कसो फुडो करप ह्या विशयाचेर लेगीत ह्या परिशदेंत चर्चा जातली. लोकसभेन वक्फ दुरुस्ती विधेयका विशीं संयुक्त संसदीय समितीचो कार्यकाळ 2025 वर्साच्या अर्थसंकल्पीय अधिवेशन मेरेन वाडयला. समिती अध्यक्ष आनी भारतीय जनता पक्षाचे खासदार जगदंबिका पाल हांचो प्रस्ताव सभाघरान आवाजी मतदान संमत केलो. संयुक्त संसदीय समितीत विरोधी पक्षाच्या 13 वांगड्यां सयत लोकसभेचे 21 आनी राज्यसभेचे 10 वांगडी आसात. वक्फ दुरुस्ती विधेयक 2024 जायत्यो म्हत्वाच्यो सुदारणा प्रस्तावित केल्यात. तातूंत नोंदणी डिजिटल करप, योग्य ऑडिट, पारदर्शकता वाडोवप आनी बेकायदेशीर रितीन तयार केल्ली वक्फ मालमत्ता परत घेवपाची कायदेशीर यंत्रणा हांचो आस्पाव जाता. देशभरांतल्या वक्फ मालमत्तेच्या वेवस्थापनात सुदारणा आनी नियंत्रण दवरप हो ह्या विधेयकाचो हेत आसा. महाराष्ट्राचे काळजीवाह मुखेलमंत्री आनी शिवसेना फुडारी एकनाथ शिंदे, भारतीय जनता पक्षाचे फुडारी देवेंद्र फडणवीस आनी राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षाचे फुडारी अजित पवार हांणी काल नवी दिल्लीत घरमंत्री अमित शाह हांची भेट घेवन राज्यांतल्या सरकार स्थापने विशीं चर्चा केली. ह्या वेळार भाजपचे अध्यक्ष जे.पी. नड्डा लेगीत हाजीर आशिल्ले. राज्यांत सरकार स्थापणुकेत आपूण आडखळ थारचो ना आनी राज्याच्या मुखेलमंत्री पदा विशीं भाजपाच्या केंद्रीय फुडाऱ्यांचो निर्णय मान्य आसतलो अशें हे आदींच एकनाथ शिंदे हांणी स्पश्ट केलां. महाराष्ट्रांत हालींच जाल्ल्या विधानसभा वेंचणुकेंत भाजपाच्या फुडारपणा खाला महायुतीन व्हड जैत मेळयिल्लें. सशस्त्र दळांचेर फकत भारताचे राष्ट्रीय हित सांबाळपाचीच जापसालदारकी ना, तर सायबर झूज आनी आतंकवाद ह्या सारक्या नव्या सुरक्षा आव्हानां खातीर लेगीत तयार रावपाची गरज आसा अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी म्हळां. त्यो काल तामिळनाडूंतल्या वेलिंग्टनात डिफेन्स सर्व्हिस स्टाफ महाविद्यालयांतल्या विद्यार्थी, अधिकारी आनी प्राध्यापकां कडेन उलयताल्यो. नेटान बदलपी भूराजकीय वातावरणांत खंयच्याय परिस्थितीक फुडो करपा खातीर आमी सज्ज रावप गरजेचें अशें राष्ट्रपतींनी म्हळें. आमकां फकत राष्ट्राचें हितूच जपून दवरपाचें ना, तर सायबर झूज आनी आतंकवाद ह्या सारक्या राष्ट्रीय सुरक्षा आव्हानां खातीर लेगीत तयार रावचें पडटलें अशें राष्ट्रपती उलयल्यो. राष्ट्रपती बुधवार सावन 4 दिसांच्या तामिळनाडू दौऱ्यार आसात. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज राजभवन उदकमंडलमांत आदिवासी महिला बचत गटांच्या वांगड्यांची आनी निलगिरी जिल्ल्यांतल्या आदिवासी समाजांतल्या मुखेल लोकांची भेट घेतले. राष्ट्रपती फाल्यां शेनवारा तिरुवरुरांतल्या केंद्रीय तामिळनाडू विद्यापीठाच्या दिक्षांत सुवाळ्याक वांटेकार जातल्यो. फाटल्या 10 वर्सांत आतंकवाद, दावी विचारसरणी आनी घुवळी वखदांच्या बाबतींत व्हड येस मेळ्ळां अशें केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी म्हळां. काल मसुरीत लाल बहादूर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासन अकादमीच्या समारोप सुवाळ्यात ते उलयताले. केंद्रांतल्या नरेंद्र मोदी सरकारच्या खर धोरणांचे बरे परिणाम मेळ्ळ्यात अशें तांणी सांगलें. मार्च 2026 मेरेन दावे विचारसरणीचो अतिरेक पुरायपणान ना जातलो अशें तांणी हे वेळार म्हळें. देशा मुखार 4 व्हड आव्हानां आसात. हातूंत जम्मू काश्मीरांतलो आतंकवाद, दावो अतिरेकवाद, ईशान्येकडले घुसखोरी आनी घुवळी वखदां हांचो आस्पाव आसा अशें तांणी म्हळें. 150 वर्सां पोरन्या ब्रिटीशकालीन कायद्यांच्या जाग्यार 3 नवे फौजदारी कायदे लागू केल्ल्यान दोशी सिद्ध जावपाचें प्रमाण 90% वाडपाची शक्यताय आसा अशें हे वेळार घरमंत्री अमित शाह हांणी सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
खण उद्देग मंत्री जी किशन रेड्डी हांणी काल नवी दिल्लीत दर्यादेगेवेल्या खण ब्लॉकांच्या पयल्या पावंड्यावेलो लिलाव सुरू केलो. ह्या पावंड्यार अरबी दर्या आनी अंदमान दर्यांतले 13 खनिज ब्लॉक लिलाव करतले. ह्या ब्लॉकांतली खण मुळावी बनावळ उदरगत, उच्च तंत्रज्ञान उत्पादन आनी हरीत उर्जा आपणावपा खातीर म्हत्वाची आसत. ह्या वेळार उलयतना रेड्डी हांणी सांगलें, भारत आतां संवसारांतल्या कांय निवडक देशां वांगडा सामील जाला. फुडाराक कोबाल्ट, निकेल, तांबे, मँगनीज ह्या खनिजांची मागणी आनीक वाडटली अशेंय तांणी सांगलें. भारत स्वताचें खण मिशन सुरू करतलो. ताका लागून खण बाजारांत भारताची सुवात घटमूट जातली आनी आयातीचेरूय आदारून रावप उणें जातलें अशेंय तांणी म्हळें. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन आयज 2 दिसांच्या बिहार भोंवडेर वतल्यो. दरभंगा आनी मधुबनी जिल्ल्यांतल्या 2 क्रेडीट आउटरीच कार्यावळींनी त्यो वांटेकार जातल्यो. तशेंच आयज सकाळीं पाटणांत प्रादेशीक ग्रामीण बँकांची नियाळ बसका घेतल्या उपरांत त्यो दरभंगाक वतल्यो आनी थंय बँकांच्या जायत्या येवजण्यांची लावार्थ्यांक मंजुरी पत्रां भेटयतल्यो. 30 नोव्हेंबराक सीतारामन झंझारपूर स्टेडियमांतल्या दुसऱ्या क्रेडीट आउटरीच कार्यावळीक हाजीर आसतल्यो. तशेंच मिथिला चित्रकला संस्थानांत मधुबनी कलाकार आनी पद्म पुरस्कार फावो जाल्ल्यांकडेन आनी सौराठांतल्या पद्म पुरस्कार फावो जाल्ल्यांकडेनूय केंद्रीय मंत्री संवाद सादतल्यो. 2030 मेरेन देशांतले वस्त्र उद्देगाची उलाढाल $350 अब्ज मेरेन वाडोवपाचें सरकाराचें मुखेल हेत आसा अशें वस्त्र उद्देग मंत्री गिरिराज सिंग हांणी म्हळां. तांणी काल सांजे टॅक्स्टायल सिटी सुरतात केंद्र आनी राज्य सरकाराच्या अधिकाऱ्यां बरोबर नियाळ बसका घेतली आनी नवसारीत बांदता त्या प्रधानमंत्री मित्र पार्कच्या कामाच्या प्रगतीचोय नियाळ घेतलो. नवसारींतल्या मेगा इंटिग्रेटेड एपरेल पार्काक लागून गुजरात आनी देशाच्या वस्त्र उद्देगाक चालना मेळटली आनी पुराय दक्षिण गुजरातात व्हड प्रमाणांत रोजगाराच्यो संद निर्माण जातल्यो. गिरिराज सिंग आयज सुरतात फेरीडील टॅक्स्टायल पार्काक भेट दितले. भारत टॅक्स 2025च्या प्रचारा खातीर ते आयज रोड शो लेगीत घेतले. गोंयची राजधानी पणजेंत काल 55व्या भारतीय आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव 2024 संपन्न जालो. प्रतिश्ठीत गोल्डन पिकॉक पुरस्कार सौले बिल्लू व्हाईट हांणी दिग्दर्शीत केल्लो टॉक्सीक ह्या चित्रपटाक फावो जालो. सर्वोत्कृश्ट अभिनेत्रीचो पुरस्कार लेव रेपुकायट आनी वेस्टा मातुलायट हांकां जोडपणान दिलो. सर्वोत्कृश्ट अभिनेता म्हूण क्लेमेंट फाव हांकां पुरस्कार मेळ्ळो. विक्रांत मॅसी हांकां इंडियन फिल्म पर्सनॅलिटी ऑफ द इयर म्हूण भोवमानीत केले. चित्रपट महोत्सव काल रंगतदार पद्दतीन सोंपलो. गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत, म्हायती आनी प्रसारण सचिव संजय जाजू आनी मधुर भांडारकर, रमेश सिप्पी, आशुतोष गोवारीकर आनी जयप्रदा ह्या सारक्या चित्रपट मळावेले लोक ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. ओमानची राजधानी मस्कटात सुरू आशिल्ल्या दादल्यांच्या ज्युनियर आशिया कप हॉकी सर्तीत काल भारतान जपानाक 3-2 अशें हारयलें. भारताच्या थोकचम किंगसन सिंग, रोहित आनी रायजत सिंग हुंदल हांणी गोल केले. ह्या सर्तींतलो भारताचो हो सेगीत दुसरो जैत आशिल्लो. हे आदीं भारतान थायलंड पंगडाचेर 11-8 अशा व्हड फरकान जैत मेळयल्लें. फाल्यां भारत चायनीज तैपी पंगडा आड आनी आयतारा कोरिया पंगडा आड खेळटलो. ICC म्हळ्यार आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट परिशदेची आयज चॅम्पियन्स ट्रॉफी 2025 संदर्भात व्हर्च्युअल पद्दतीन बसका जातली. ह्या बसकेंतल्यान ही सर्त पाकिस्तानात जातली काय ना हें स्पश्ट जातलें. ही सर्त 19 फेब्रुवारी ते 3 मार्च मजगतीं जावपाची आसा, मात ICCन आजुनूय अधिकृत वेळापत्रक जाहीर करूंक ना. ही सर्त पुरायपणान पाकिस्तान येजमानकी करपाची जापसालदारकी दुसऱ्या देशाबरोबर वांटून घेतले काय ना हाचेर बसकेत चर्चा जातली. ICCन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्डाक बरयल्ल्या पत्रा उपरांत ही बसका आपयल्यात. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सावन 3 दिसांच्या ओडिशा दौऱ्यार वतले. लोकसभेन वक्फ दुरुस्ती विधेयक विशींच्या संयुक्त संसदीय समितीचो कार्यकाळ 2025 वर्साच्या अर्थसंकल्पीय संसदीय अधिवेशन मेरेन वाडयलो. महाराष्ट्रांतल्या महायुतीच्या फुडाऱ्यांनी नवी दिल्लीत घरमंत्री अमित शाह हांची भेट घेवन राज्यांतल्या सरकार स्थापने विशीं केली चर्चा. खण उद्देग मंत्री जी किशन रेड्डी हांणी काल नवी दिल्लीत दर्यादेगेवेल्या खाण ब्लॉकांच्या पयल्या पावंड्यावेलो लिलाव केलो सुरू. आनी ओमानात सुरू आशिल्ल्या दादल्यांच्या ज्युनियर आशिया कप हॉकी सर्तीत काल भारतान जपानाक 3-2 अशें हारयलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.